मरण फोगाच्या गडगडात गणपती घराघरांनी सगळीकडे मोरयाचो गजर घराघरांनी फामील एकठाय गोडशी अनंत चतुर्दशी मेरेन बाप्पाचो उत्सव। 2022 वेंचणुकेचो प्रचार करूक आपण कॅश पैसे दिल्ले आदलो आमदार महादेव नाईक वाळपयचो आपाचो उमेदवार सत्यविजय नाईक सीबीआय मुखार आरोपपत्रात नावा। फोमेंतो बांदेकराक दिवचलच्या मायनिंग ब्लॉकाक एन्व्हायरमेंट क्लिअरन्स राज्य प्रदूषण मूल्यांकन अधिकारिणीन दिलो क्लिअरन्स मायनिंग रोखडेच सुरू। आदोगात जयंत प्रभू आत्महत्येची केस गुन्यांव शाखेकडे एलपीएसआय अनुष्का परबाड केस रजिस्टर पोलिसांनी पिळला म्हूण आत्महत्या सुसायड नोटाचो पुरावो। मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळावेल्यान गोवा कोल्हापूर फ्लायट जातली सुरू। 19 सप्टेंबर सावन सप्तकात 2 खेप कोल्हापूर फ्लायट। तळपण जेटी मोडपाचे अवस्थेत नवी बांधपाचे 2017 आश्वासन पळवणी केली मात जेटी आसा तशी नुस्तेकारांचे रजाव खासा रिपोर्ट। फोंडेच्या पालिका गार्डनाची हालत दुरुस्ती नूतनीकरणाचे नाव ना लोक म्हणटा लक्ष घालचो सीएसआर फंडांतल्यान सारखे करता नगर अध्यक्षाचे उतर। आणि तंत्रज्ञानाच्या आधारान शेतकार परत शेतात माखनाचो वापर करून शेती करप फायद्याचे लेबर मेळना म्हणून पडम पडिल्ली शेतात तंत्रज्ञानाक लागून परत सुरू खासा रिपोर्ट।